लोकल लोकांनी चलोवपाक दिल्या. फॉर एग्जाम्पल एक शॉप आहा म्हाजें, म्हाका जर बेश्टें बेजीक शॉप घालीत आयस्क्रिमीचें जाल्यार म्हाका एक 50-60 हजार भाडें मेळटलें, तें ताका 5 लाख दिता म्हणटा. कोणूय लोकल लोक म्हणटलो आसूं. आनी तेंचें सांगप कितें, हम कुछ नहीं इलीगल कर रहा है, हम एक डिस्को पब डाल रहा है म्हणटा ते. सो त्या बाबतीन आमचो लोकली खंय तरी बुली जाता. ज्या जाग्यार तांकां 50 हजार मेळटा थंय 5 लाख मेळटा, कोण ना म्हणटलो, खंयचो लँडलॉर्ड? एक क्वेश्चन. दुसरो, त्या भायल्या लोकांक कांयच फरक पडना, कित्याक ज्या दिसा आमच्या कालांगूट गोंयभर असले बिजनस जावं ट्युरिजम येवपाक कमी जातले, ते काडटले आनी आनी खंय वयतले. सो हांगा त्रासान आमीच जे लोकल लोक आहा, खुबशे लोकल लोकांनी कालांगूट सोडले आनी आनी खंय घरां बांदली. धंदे तेंचे कालांगूट आहा पूण तेंच्यांनी आनी खंय घरां बांदली, because as Kundan said they also feel that Calangute not safe to live anymore. आमकां तें करपाचें ना. आमचो कालांगूटच्या लोकांक कालांगूट रावचें आनी जो ट्युरिजमाचो जो जें कितें येता ट्युरिजमाची ती इनफ्लक्स, जी इकनॉमिकल बॅकग्रावंड आमचो ट्युरिजमाचेर आहा तो खंय तरी इल्लो इल्लो सगळ्यांच्या घरांनी वयचो.